Like, subscribe, and get notified. Mining transportation through Sarmanas Pilgav, in Bicholi, has been blocked by farmers for the last 11 days. On Saturday, the farmers and workers both met the local MLA Mayam MLA Premendra Sheth and Bicholi MLA Chandrakant Shetty. Both assured to meet farmers and workers representatives and Vedanta Mining Company representatives and work out a solution. Mayam MLA Premendra Sheth and Bicholi MLA Chandrakant Shetty told media that the farmers and workers are meeting them for the first time. They said the workers want to be permanently employed or want full compensation from the mining company, whereas the farmers want to restore their fields or want substantial compensation. They demanded that the company use the main road for transportation of the ore. आता आम्ही कंपनीत आम्ही रस्तो दिल्लो पयलीं काडलेलो कंपनी तो आता बंद केलो. बंद करना बरोबर आता कंपनीन कितें केलें दुसरी ट्रिक चलयली तो दुसरो आता रोड ही शेतांक पाडूच घातली न्ही तो माटवाडासून आता तो डायरेक्ट सारमानस रोड वचोंक तेणी हें केलें. पूण आमकां जेन्ना कळना बरोबर आमी लोक सगळो एक जालो आनी तेका आमी विरोध हाडलो. हांगासून तूं दिवशी दारा ही पयलीं 30 शेतां गेली आता ही 90,000 ती गेली तळी गेली आमची आनी टोटली आमचे ते एसटी समाजाचे लोक. आता आमी पावसान आमी ते भाजी करून खाताले हे आमी तीच भाजी हाडून परत बाजाराक घालताले ते जर आमचे आतां पट गेले जाल्यार आमच्या थंय कांय ना उरो. त्या खातीर आमी ताका सांगता तो रस्तो तांकां दिला करता पळय दुसरो तो तांकां दिवपाचो ना. आमी आतां MLAकूय आमच्या दोनांक मेळले आहा तांकांय सांगलेलें आमचें कितें आहा तें आनी सपोज जर तेंच्यानी जबरदस्तीन जर तसं करून व्हेलो ट्रान्सपोर्ट ताका सारमानशे गेटी भितर आमची 60,000 स्क्वेअर मिटर जागा ती ताका आमी कशीच दिवचे ना. टेनंटेड एरिया आमची ती सगळी. आता जर तांकां ते म्हणटा पर डे आमकां इतके लॉस जाता जाल्यार हे दोन इश्यू आहा जाल्यार आमचे तेंच्यांनी सॉर्टआउट करूंक शकता ते. सो तांकां सोल्युशन सांगतना आमी म्हणलें एकच सांगूंक नाका आमच्या आमदारान बरोबर सांगलें तुमी 2-3 सांगा सो दॅट आमकां ते सॉल्व जावंक जाय. नाल्यार एकच जर खंयचेर रावले आनी ते सॉल्व जायना जाल्यार अडकतले. सो तांचो मेन डिमांड कितें आसलो जे कामगार भायर आसत तांकां घेवपाचे पण घेवपाचें कशें कॉन्ट्रॅक्टाचेर न्ही परमनंट कॉन्ट्रॅक्टाचेर गेल्यार परत प्रॉब्लम आनी जे कोणाक जॉयन जावपाक नाका तांकां बरो सेटलमेंट करपाचो हो तेंच्यांनी आपलो डिमांड सांगलो सोल्युशन सांगलें. पण तांकां आमी सांगलें आनीकय तुमी आमकां सोल्युशनां सांगात फक्त ए नाका B-C सांगात सो दॅट आमी कंपनी आमकां तशें बार्गेन करूं शकता. आमचो जो दुसरो ग्रूप आयिल्लो तेंची खंत कितें काम आतां बंद आसा आमकां काम ना. आमचे जे गव्हर्मेंट ऑफिशियल जितले कन्सर्न गव्हर्मेंट ऑफिशियल ह्या मॅटराक लागता तांकां आनी कामगारांचे नेते तांकां सगळ्यांक घेवन आमी एक बैठक करतले. Watch on Herald TV.